ए कांसावलींग ग्रूप जो आयज अल्कोहोलीक जे आमच्या भावान आयज हांगासर 48 एनिवर्सरी जे आयज ते मनयता हांव ताका कॉंग्रेचुलेट करता. 48 इयर्स म्हणल्यार कोकणान इतली वर्सां ते आपले ही संस्था जे आमचे जे कोण बाब सोरो पिता तांकां बरें जावचें अशें म्हणटा ती एक जबाबदारी आसा ती आपूण पाळटा. आनी सांगपाचें म्हणल्यार आयज हांगासर आमी कांसावली गांवांत आसा आनी हांगासर आमी तांच्यानी एक ऑर्गनायज केल्लें आसा. सांगपाचें एकूच आयज म्हज्या हातांतल्यान एक बरी गोश्ट एक उक्ती जाल्या. हांव कोणे काळजांतल्यान सिस्टर रोज हाकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हाका एक संदी दिली आयज ताचें उद्घाटन करपाक. तें म्हटल्यार बायलांचो आदार, वुमन हेल्पिंग. जेन्ना असली आमची संस्था घडटा तेन्ना आमच्या कम्युनिटी लोकांक जावं आमचे जो बायलांचो एक संबंद सेपरेट आसता आनी एक दादल्याचो एक संबंद सेपरेट आसता. आनी एक दादल्याचो सोऱ्याचो बद्दल आसा आनी बायलांचोय आसा अशें आमकां दिसून येयलां. आनी आयज आमकां सिस्टर रोज आनी हो एक न्यू ग्रूप करून दवरलेलो आसा. म्हाका दिसता की आमची बायलां जी कोण आमचे वायट नदरेन जे सोऱ्याक सांपडलेलीं आसा जाल्यार म्हाका दिसता आमची सिस्टर ही एवरी सॅटर्डे ही कांसावली ऑफिसान ही मेवतली आनी ती तांकां गायड करतली. हांव तांकां खरेंच सॅल्यूट करता कित्याक असलें हें आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएंसी कांसावली गांवांत सिस्टरीन हांगासर हें दवरलेलें आसा म्हणून. आनी तशेंच बाकीचे आमचे आयज हांगासर गेस्ट आसा ताणें जायते भाशेन जे आमचे जे सोरो पिता तांकां जायते भाशेन एक शिकवण दिल्ली आसा. आनी खरेंच म्हाका आयज ताणें हांगासर एक गेस्ट म्हणून आपयलो म्हणून हांव हे कांसावली ग्रुपाक काळजांतल्यान देव बरें करूं. ही हेल्पलायन आमची कांसावली ग्रुपान सुरू केल्या ती एक बरी म्हत्वाचें गरजी. इट वॉज अ नीड ऑफ द आर, इट वॉज अ पेंडींग नीड एक्चुली. कित्याक तेरीच भाशेन आमच्या वस्तुऱ्यांक आदार दिवपाक कोण नासलो आनी वस्तुऱ्यांक आदार भोव गरजेचो. आनी कित्याक एक वस्तुरी दुसरे वस्तुरेक समजोंक शकता आनी सेन्स ऑफ बिलॉंगिंगनेस जावंक शकता. आनी सेन्स ऑफ बिलॉंगिंगनेस आसलें म्हणटच तांची सेल्फ एस्टीम उंच सोंपतली. आनी सेल्फ एस्टीम उंच आसप बरी आसप म्हळ्यार तांकां समाजानूय वागोवपूय बरें जाता आनी एकामेकाच्या आदारान अदीक बरेंपण येवंक शकता. एक हांवूच एकलो पाड पडलो न्हय, दुसऱ्याकूय ताकाय कश्ट हाडले ताकाय पळयता बरोबर आमच्यान वयर सरूं येता. हाताक हात धरून वयर सरूंक अदीक सोंपें. नाल्यार हांव एकसुरो म्हजो कोण ना, हांवूच एक वायट मनीस असलें न्हय. एक बेबदिकाय सांपडो मनीस वायट मनीस न्हय, निराशी मनीस न्हय, पूण एक पिडेक सांपडलो मनीस. आनी पिडा कोणाकूय लागूं येता, खंयच्याय धर्माच्या वडिलाक लागूं येता, खंयच्याय पोजिशनाच्या मनशाक लागूं येता. पूण तांतलो भायर सरूं येता आनी एकामेका सांगातान भायर सरूंक अदीक सोंपें. आमी ताका म्हणटा ग्रूप थेरपी. हे म्हणटात सांगातान उलोवपाक, पूण आमी सायकोलॉजिस्ट म्हणटा ग्रूप थेरपी. ग्रूप थेरपीन एकामेकाचें दूख सांगून एकामेकांक कसले उपाय घेवन वयर सरल्यात, कोणाचो आदार घेतला हे एकामेकाक बरें. म्हजे वाटेन हांवें कितें करूं येता जाल्यार हो आयज घडून आयला ताचो प्रचार करूं येता. जे भशेन आमी आदीं केल्यात प्रचार, आमच्या स्कॉलांनी केल्यात, आमच्या फिरगोजांनी केल्यात, ते भशेन हो प्रचार करूं येता. आनी म्हाका दिसता जायत्यांनी ह्या कांसावली ग्रुपाचो देख घेवन दुसऱ्याय हे सुरू करचे मोकरून इन द सिटी एरियाज. आनी नॉर्थाक भोव करून ही उमेद दिसली ना. ऑल्सो द सावथाची कल्चर वेगळो, नॉर्थाचो कल्चर वेगळो. सो नॉर्थाचो कोणें तरी बरे भशेन अभ्यास करून ते कित्याक लागून जमाती तितल्यो बऱ्यो नेटान चलनात. गरज आसा पूण जायते फावटी गरज ती तांच्या नदरेंतल्यान घडून हाडूंक ना. ताका लागून कडेन कडेन तितलो नॉर्थाक जायना. ती नॉर्थाक जावची, कोणें तरी तांकां समजून घेवची, ताचो कल्चर कोणें पळोवचो. आनी पयलीं दादल्यांचीच अदीक ओपण जावन बायलां बरोबरी आनी एक अशी बरी चलची आमचे आवडे. ही एक कांसावली ग्रूप आनी ही एनिवर्सरी सेलिब्रेट आज केल्ली आसा ताका लागून हांव तांकां कॉंग्रेचुलेट करता. आनी तांणी सदांच एक बरें काम करतात ह्या सोसायटी खातीर की जे पळय अल्कोहोलीक आहात तांकां परत एक नॉर्मल लायफ दिवपाक. आनी जे अल्कोहोलीक आशिल्ले पळय ते फक्त दादल्यांकूच अशी तरेची फेसिलिटी आशिल्ली की दादलो बायलेक वचपाक ताजे कडेन गडबडटा वो कितें सांगपाक डिस्क्लोज
सिक्रेट कितें दिवपाक वा सांगपाक ती ओपनली मायंडेडनेसनान येना. ताका लागून आतां ही वुमन हेल्पलायन केल्या बायलांक खूब हाजो फायदो जातलो आनी तांकां एडवांटेज मेळटा जे बायलूच ही हेल्पलायन एटेंड करतली, मोबायल नंबरूय एटेंड करतली आनी बायले कडेन इंटरॅक्ट करता आसतना ओपनली इंटरॅक्ट करतली आनी ताका लागून अशे तरेची फॅसिलिटी जी आदी ग्रुपान दिला ही सगळ्या बायलांक मुखार येतली. आपले जे दुयेंस आसा ताजे बद्दल सांगपाक, अल्कोहोलिजम जे पिता पळय ताजे बद्दल सांगपाक आनी हे प्रॉब्लम चडांत चड सॉल्व जावपाक ही एडवांटेज मेळटली आनी सोसायटीक एट लार्ज हो भरपूर हेल्प जाता. थँक्यू.